गोंयांत 7 मायाक लोकसभेच्या 2 सिटां खातीर मतदान जाल्लें। त्या उपरांतच्यान गोंयकारांच्यो नदरो निकाला कडेन लागून आशिल्ल्यो। मंगळारा 4 जूनाक चित्र स्पश्ट जालें। परत आशिल्लीं तशीं सिटां गोंयांत आयलीं। उत्तर गोंयचें सीट भाजपाक मेळ्ळें तर दक्षिण गोंयचें सीट काँग्रेसीक मेळ्ळें। दक्षिण गोंय मतदारसंघांत इंडिया अलायन्सान तेंको दिल्लो काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांडीसान भाजपाच्या पल्लवी देंप्याक पराभव केलो। जाल्यार उत्तर गोंयांत श्रीपाद नायक 6वे फावट लोकसभा खासदार म्हूण निवडून आयले। श्रीपाद नायकान काँग्रेसीच्या रमाकांत खलपाचो पराभव करून डबल हॅट्रिक मारली। ह्या वेंचणुकेंत भाजपान देशांत 400 पार हो नारो लावन धरिल्लो, जाल्यार गोंयांत 2 सिटां मेळोवपाचो पण घेतिल्लो। मात भाजप सरकाराक देशांत 400 पार शक्य जालें ना, तशेंच गोंयांत दक्षिण गोंयचें सीट मेळोवपाक येस मेळूना। उत्तर गोंयांत भाजपाचो उमेदवार श्रीपाद नायक हांच्यांनी काँग्रेसीच्या रमाकांत खलपाचो 1,16,015 मतांनी पराभव करून इतिहास रचलो। जाल्यार दक्षिण गोंयांत भाजपाच्या पल्लवी देंपो हांचो कॅप्टन विर्यातोन 13,535 मतांनी पराभव केलो। दक्षिण गोंयांत 20 मतदारसंघां मदल्या 12 मतदारसंघांनी भाजपाचे आमदार आसा, तशेंच सरकारांत आशिल्ले 2 अपक्ष आमदार आसा आनी सुदीन ढवळीकर आसा। तांच्या आदाराचेर भाजप पक्षाक मतां येतली म्हण विश्वास पक्षाच्या वरिश्ठांक आशिल्लो। मात ज्या मतदारसंघांनी जशी लीड अपेक्षीत आशिल्ली तशी लीड भारतीय जनता पक्षाक दक्षिण गोंयांत मेळूना। उत्तर गोंयांत 8 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत देंविल्ले। तांकां मेळिल्ल्या मतांच्या आंकड्यांचेर नदर मारुया। भाजपाच्या श्रीपाद नायक हांकां 2,57,326 मतां पडलीं। काँग्रेसीच्या रमाकांत खलप हांकां 1,41,311 मतां पडलीं। जाल्यार लोकसभा वेंचणूक रिंगणांत देंविल्ले मनोज परबाक 45,693 मतां पडलीं। बहुजन समाज पार्टीच्या मिलन वांयगणकाराक 1,625 मतां। अखिल भारतीय परिवार पक्षाच्या सकाराम नायकाक 1,417 मतां। अपक्ष उमेदवार शाकील जमाल शेख हांकां 807 मतां। अपक्ष उमेदवार थॉमस आगुस्तीन फेर्नांडीस हांकां 759 मतां। अपक्ष उमेदवार ॲडव्होकेट विशाल नायकाक 752 मतां, जाल्यार 6,328 मतां नोटा पडल्या। दक्षिण गोंयांतय 8 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत देंविल्ले। काँग्रेसीच्या कॅप्टन विर्यातोक 2,17,836 मतां पडलीं। भाजपाच्या पल्लवी देंपोक 2,04,301 मतां पडलीं। आरजीपीच्या रुबट पेरेराक 18,885 मतां। बहुजन समाज पार्टीच्या डॉ. श्वेता गांवकर हाका 1,581 मतां पडलीं। अपक्ष उमेदवार दीपकुमार मापारीक 1,317 मतां। अपक्ष उमेदवार डॉ. कालिदास वांयगणकाराक 720 मतां। करप्शन एबॉलिशन पार्टीच्या हरिश्चंद्र नायकाक 501 मतां, जाल्यार 4,837 मतां नोटा पडल्या। दक्षिण गोंयांत ह्या फावट सायलंट वोटर फॅक्टर म्हत्वाचो थारिल्लो पळोवपाक मेळ्ळो। खुबशीं मतां उत्तर तशेंच दक्षिण गोंयांत नोटा पडल्यांत। 10,983 लोकांनी नोटाचो हक्क वापरिल्लो गोंयांत पळोवपाक मेळ्ळा।